आमचो फातोर्डाचो MLA आयिल्लो आसा बाब विजय सरदेसाय, आमचे सगळे ऑर्गनायझर्स, आमची सगळी भुरग्यांची आवय बापूय, कन्सर्न आवय बापूय, आनी स्पेशली आमचे पळय फ्युचर आसा भुरगीं ती, आनी आमचे मिडियाचे भाव सगळे हांगा आयिल्ले आसा. सगळ्यांक तुमकां नमस्कार, येवकार आनी देव बरी सांज दिवं. खूब दीस जाले हो पळय मुवमेंट चालू जाल्लो आसा गोंयांत. आमी पळयता, आमी काल सेशनांचे म्हणजे आतां परवां परत रिज्यूम जातले, एडजर्न जाल्लें आसा फ्रायडे बिकॉज ऑफ दीस 3 days हॉलिडेज. तेन्ना आमी डेली बसून आमी वाचताले, वी वर किपींग ट्रॅक, व्हिडिओ पळयताले. आमचे बाब टोनी बाबाचे आमकां व्हिडिओ सदां येताले. सो तेन्ना हांवें सांगलें जे आमचे बाय प्रतिमान सांगलां तें हांव 3 दीस जाले पयलीं कोणा बाबा बसून थंय सांगतालो की आमी वाडले. जेन्ना हांव जल्मान आसनोरा बार्देस, आनी 6th स्टँडर्ड पासून हांव थंय शिकलां इन सेंट क्लेरास. आनी जेन्ना आमकां हॉलिडे पडटाले, म्हाका दिसता आमची फायनल एग्जाम आसताली बाय 1st week of April, लेटेस्ट बाय 10th April आमकां हॉलिडे पडटाली. आनी तेन्ना स्पोर्ट्सांनी नांवां आसतालीं, सुनील गावस्कर, कपिल देव ताणें, आनी फुटबॉलान तेन्ना व्हडलीं व्हडलीं नांवां आसतालीं ती ऑफ अर्जेंटिना आनी ब्राझील, ताजे फुडले आमकां येनासले. सो आमी आमचो दोंगर आहलो धाटीन म्हणटाले, डेली सकाळीं सांजचे हॉलिडेज आनी धाटीन वचप, दोंगर चडोन वयर वचप. इट वॉज अ प्लॅटो. आनी आमी मॅची खेळप विथ टीम्स फ्रॉम नेबरिंग विलेजीस. आनी मॅच जाली आमेशीन म्हणून, आनी एक मातसो दोंगरार वयर आशिल्लें आमेशीन. ते आमेशीन आमी भितर सरप, थंय सगळे आंबे, पणस, हय, आनी भिण्णां, काजू, हे सगळे आमकां पळोवंक मेवताले, काडून ते खाताले आमी. आय फील व्हेरी सॉरी की आयज तर आमच्या भुरग्यांक 2 प्रश्न आसात तांचे, आमच्या आवय बापायचे. भुरग्यांक तर आंब्याचेर चडपाक जाय, काजूच्या झाडांचेर चडपाक जाय जाल्यार आमचो सरकार आसा तो झाडांच कापून उडयता. आतां आमेशीन म्हणटा ती झोर हाडली, आमी ते झोरीन वेताले, बारीक बारीक नुस्तीं हाडली, पांय आमी बुडोवन थंय बसताले रिलॅक्सिंग. नाव देर आर बीग टर्म्स, 5 स्टार हॉटेलांनी बी वचत जाल्यार पेडिक्युअर वॉट एवर यू कॉल इट, बट आमकां नॅचरल आसताले ते. सो आमी हे सगळे एक्सपिरियन्स करून वाडल्या. केन्ना केन्ना पडलेय बी, धोपरां फुट्टालीं, रोगतां येतालीं. So this is how we have grown in the countryside. In 1980, we came to Penji. My father got transferred. He was in government service. In 1980, when I was in 7th, we started missing that life. We are in 2025. आणि ह्या भुरग्याचो फ्युचर कितें? सदां सरकार सांगता, जावं चीफ मिनिस्टर जे मिनिस्टर जेन्ना दे गो फॉर सम फंक्शन इन स्कूल्स, बारीक आयकना आसतले तुमी, सदां एक तांचे स्टँडर्ड सेंटेन्स इट कम्स फ्रॉम द माउथ. भुरग्यांक पळोवन यू आर द फ्युचर, यू आर द फ्युचर. आनी ती भुरगीं बाबडीं वाडटात, 10th जाली, 12th जाली, येस वी आर द फ्युचर. आनी तो फ्युचरूच येना. द फ्युचर इज बीइंग jeopardized by ill policies of this government. आपणाच्या भुरग्याचो फ्युचर सेक्युअर करतात. आणि हू आर दीस पीपल टू डिसाइड द फ्युचर ऑफ आवर चिल्ड्रन? पळय आमी वाडल्या. वन ऑफ द स्पीकर्स सेड, म्हाका दिसता प्रतिमा बायनूच म्हणलें, आमी वत जो बोर्ड हाडलो, ह्या बोर्डान सावन आमी शिकून वाडून खंय ना खंय आमी पावले, आमी पोटाक लागले अशें म्हणपाचें. आमी पोटाक लागले, आमी आमच्या पांयाचेर उबे रावले.
Now, some of the people in this government, I can tell you, had failed. They had failed in the 12th standard. I have the record. Dempe कॉलेजीन 12th 3 सब्जेक्टांनी कोण फेल जाल्लो, नॉट 1 and 2, 3 सब्जेक्टांनी 12th फेल जाल्लो, तोय आमच्याकडे इन्फॉर्मेशन आसा. टुडे दे आर डिसायडिंग अ फ्युचर. सॅड. आणि जेन्ना आमी म्हणटा इन समर, जेन्ना आमी दोंगरार वेताले, आंबे, पणस, काजू, ताजे उपरांत चुन्ना, कांटां, ही आमी काडून आनी काडटाना आमकां कांटाय लागताले. This has been our life. आती दुर्गा आशिल्ली, ते दुर्ग्यांचेर सर उडकी मारप, केन्ना कट लागताले. ह्या भुरग्यांक खबर आसची ना कांटा कितें ती, चुन्ना कितें ती. आजून पासून आमी येताना नुवे हायवेचेर जेन्ना ते दाखवले हे घेवन आसता चुन्नाचे, कांटाचे. टुडे आय डोंट हॅव that fascination ते कांटांक, बट उमेदीन रावता आनी घेता, उमेदीन भुरग्यापणाचो उगडास येता. हांव आतां आमचो बाब सावियो कुतिनो सांगले आल्फ्रेड रोजाचे कांतार हाडले भुरग्यापण. आयकलो तुमी? सावियो बाब, कॅन यू प्ले इट? भुरग्यापण. एंड एव्हरी इवन टुडे आयज जेन्ना पासून हांव आल्फ्रेड रोजाचे ते कांतार आयकता भुरग्यापण, I become very emotional. It not only reminds me of my childhood, but also म्हज्या आवय बापायचो उगडास येता, म्हणजे शामायचो उगडास येता. ते पळय खावण आमकां दिताली करून, शिरवयो जावं ओ कितें, आमकां सदां ती दुसरें आमचे गोंयचें खाण दिताली. आय ओनली वॉन्ट टू प्रॉमिस यू की हो मेमोरंडम पळय दिला, आय विल एन्श्युअर इट रिचीज the Education Minister of India, and I will communicate back with Miss Cecil. ताका रोखडोच, कित्याक 4 दीस उरल्यात आमचे of Parliament session, Tuesday to Friday. So within that period, हांव हे memorandum दिवन I will communicate back to you whatever is possible, and I will fight. I am there with you. Thank you. Dev bare guru. Yeah, you can play. Well, ladies